फिफा वर्ल्ड कपांत शुक्रारा सांजे ब्राझील आड निजर ग्रुप डी मॅच फातोड्ड्या जातली. ही मॅच ड्रॉ सुद्दां जाली जाल्यार ब्राझील ग्रुपांत टॉप उरतात. दुसरे वटेन ब्राझिलाक हिसबा भायर गोलांनी धाडायल्यार मात निजराक फुडल्या रावंडांत वचूंक दारां उक्ती उरपाची शक्यताय आसा. मॅच रातची 8 जातली. पयली मॅच इराण आड कोस्टारिका सांजे 5. ग्रुप सींतले इराण पयलींच 16च्या रावंडांत पावल्यात. कोस्टारिकाक मात मोठें जैत जाय. ग्रुप डीत 2 मॅची जिखिल्ल्यान ब्राझील रावंड ऑफ 16 पावपाक ह्या ग्रुपांतल्यान सामके लागीं पावल्या. पोरूं गोंयांत ब्रिक्स कप जिखिल्ले ब्राझील परत एकदां हांगा आयल्यात. सगळें वातावरण खबर आशिल्ल्यान हांगा सेटल जावपाक बरें पडटा अशें कोच कार्लोस आमाडियो म्हणटा. Important for us because the players and the staff, all of us, we know what we had to, what we are going to find here in this World Cup. And about the next match, you can expect our maximum strong, our maximum force. Defender Lucas Halter म्हणटा खेळगडे सध्या शुक्रारच्या मॅचीचेर फोकस्ड आसा आनी मुखाल्ले कांयच चिंतना. Estamos com grandes expectativas, mas com os pés no chão, que ainda não ganhamos nada. Temos mais um jogo importante, amanhã contra a Níger, que definirá o nosso futuro. Mas estamos bem tranquilos, não jogamos responsabilidade nunca para cima de nós. Sabemos que ainda tem um jogo para fechar a primeira fase. We have great expectations, but with our feet on the floor, because we know that we didn't won anything right now. We have a really important game against Niger this Friday, so this is where our mind is right now, and the responsibility is not that heavy for us right now. Brazil कोचान Spain, England, USA आनी पाराग्वेच्या खेळाची तुस्त केली. Played against many of them, so Spain are playing a really beautiful football. Totally organized system of football. England as well, and they also deserved to win the European Championship. They are without 6 players from their starting lineup when they played against Spain. And United States, they have a really strong team, a really strong collective system of football. Paraguay, who I didn't notice in other interviews, but it's a team that we couldn't beat in our qualification, South American qualification, so they have a really strong team too. इतले मजगती ग्रुप सींतले इराण आनी कोस्टारिका 5 वरांचेर खेळटले. इराण दोनूय गेमी जिखून रावंड ऑफ 16 पयलींच पावल्या. कोस्टारिकाक मात मोठ्या जैताची गरज आसा. तशें जावनूय जर जर्मनीन गिनीक मारल्यार जर्मनी मुखार पावतले. FC Goa pre season training करपाक सध्या स्पेनांत आसात. हांगा सावन वचून तांकां 4 दीस जाले. स्पॅनिश कोच सर्जिओ लोबेराच्या मार्गदर्शना खाला एफसी गोवा थंय ब्रेस्तारा रातची पयली प्रॅक्टीस मॅच खेळपाचो आसा. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and kick off. स्पेनांतले मुर्सिया गांवांत सध्या एफसी गोवा प्रॅक्टीस करतात. थंयच्या ला मांगा क्लबा कडेन बऱ्या पैकी साधन सुविधा आशिल्ल्यान एफसी गोवान थंय कॅम्प केला. 5 प्रॅक्टीस मॅची शेड्युलान आसात. पयली मॅच एफसी कार्ताजना आड जातली. दुसरी मॅच सोमारा रियल मुर्सिया ब पंगडा आड, जाल्यार तिसरी मॅच रियल मुर्सिया मेन टिमी वांगडा फुडल्या ब्रेस्तारा जातली. चवथी फ्रेंडली 23 तारखेर कार्ताजना ब पंगडा आड जातली. 27 तारखेर एफसी गोवा घरा पावतले. Bureau report, Prudent. आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. Vasco Zuarinagar voice of port town पदांच्या कार्यावळींची फायनल जाली. संसारी जीव वेगू करी। जवानी छोड़ फिर दुनिया से दूर, एक दिन बिक जाएगा माटी के मुंह। एमपीटीचो चेअरमन जया कुमारान एमपीटीचो ऑफिसर प्रदीप नायकाच्या चित्रांच्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें। Amazing to see today. In fact, I told you in the briefing also. It could have been done a little earlier. It's a retirement month for him. So we, similarly now many more hidden talents are there in the sport. So we wanted to recognize everybody's effort. Apart from work, you know, art and culture, music. So some talent, photography will be there. So we will encourage the hidden talent in the employees, everybody. Painting म्हणटा पयलीं हांव खूब करतालो, खूब खेळटालो, हें करतालो, पूण हाका म्हाजो तो एक्सिडंट जालो फुटबॉल आनी ते म्हाजो टर्निंग पॉयंट हांगाच चेंज जालो. ते मागीर फूल ते हें करून हांव फूल पेंटिंगान स्कॅचिंग, पेंटींग, ड्रॉइंग हें सगळें तितूरूच हांवें झोकून दिलें. आतां ही पेंटिंग्स तुजी कसली कसली आसा? पेंटींग चड करून हांवें चड केल्ले पेन्सील आर्ट आनी आमचे वॉटर कलर हेजेर चड हांवें ध्यान दिल्लें आसा. वाळपय बेटी बचाव बेटी पढाओची रॅली जाली. बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बोलते देवाघरचे साथ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। Bureau report, Prudent. आनी इतल्यान बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट वॉट्सएप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.